नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. गोंयांत पर्यटना खातीर आयिल्ले खुबशे परदेशी पर्यटक दर्यावेळ भागांत आपल्या वेवसायाची जाळां स्थापीत करपाक लागल्या. तांचेर आतां एफडीएची कडक नदर आसतली म्हण म्हायती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. जाय ते फॉरेनर बिझनेस करता आमच्या गोंय राज्यान. आमी गोंयकार, आमी गोंय गोंयची जनतेचे हित सांबाळपाक आमी सरकार घडयल्या. आनी मेन म्हणजे कितें आसा की तुमकां हांव नांव घेना खंयचे देश ते, पूण तुमकां सगळ्याक खबर आहा की आरंबोल, मोरजी हे सगळे. पयर आमी एक क्लबाक रेजिस्टर रेड मारली, क्लबाचे लायसन्स सस्पेंड केले आनी ह्याच तरेची सबस्टँडर्ड जें कितें चल्लां. FDA is not only to for नुस्त्याचोच विशय ना, हांगा तरेतरेचे जे योग्य आहा, जे सगळे गोष्टीचेर नजर घालूंक जाय. सगळे नजर आमची आसतली. सगळे right from shacks to everywhere, FDA will play its role in inspecting. And main म्हणजे फॉरेनर जे गोंयान जे बिझनेस करता विदावट लायसन्सीस, तांकां कांयच पडलें ना आमचे एफडीएचे लायसन्सीस जाय ते थंय. आनी these have become, these places which are being operated have become nothing but drugs paradise, and as a result of which हांकां दोन्ही कडल्यान बडी पडोवंक जाय. आनी म्हणूनच हांवें पयर डीआयजीक विनंती केली की आमकां एक पुलीस फोर्स मातसो डेडिकेटेड दी. आमची टीम वयता जेन्ना, कित्याक ते आंगार येता ते लोक. आनी ते पुलीस टीम म्हणजे PSI with some two lady constable and three four police men constable, so they can go with our inspectors to check. He is going to give me the name of the PSI. I have already spoken to him. I have already conveyed to him through email. I have already sent a note to him and he said he will give me this team and this team will go on these belts and shut shop of all these people doing business without FDA permission. It is important. People should not take FDA for granted. Whether it is a five-star hotel or whether it is a shack, FDA is going to come visiting you at some point of time. So through the media, I am just making it aware that FDA is going to ensure that hygiene and good food safety standards are maintained. Nobody can take us for a ride, and we are going to be very strict irrespective of whether it is a five-star hotel or whether it is a four-star hotel or whether it is a three-star hotel or it is a no-star hotel. FDA is going to come visiting. So this is the message I want to give everybody through your channel, that FDA is started now its activities. Just now FDA director is sitting in my cabin. Team is ready. I am just trying to check how we have already got more or less a list of foreigners doing business in Goa and different parts of Goa, in north and south. We are going to start from the north, parallelly from the south, and we will ensure these foreigners who are doing business in the state of Goa without licenses. And like I said, most of these outlets, the reports that we are getting are nothing but drug paradises. And आमकां ह्या तरेचे लोक गोंयान नाका आनी त्या तरेन आमी पावलां घेतले. हे फॉरेनर, आमी जर भायर गेले बिझनेस करपाक, आमकां सगळो कायदो पाळचो पडटा. आमकां धाडून घालतले थंयच्यान. आनी आमी त्याच तरेन आमी एक हेल्थ ऍक्टच्या माध्यमांतल्यान आमी आनी स्ट्रिंजंट मेजर्स घेवन आमी आनी मॉडिफाय करपाचो आमचो प्रयत्न आहा. आनी त्याच तरेन म्हणजे एफडीए आनी पावर दिवपाक through Health Act we will be working on those modalities. कोण कोणाचो प्रेशर हाडू नये. म्हाजेर जाय तो प्रेशर येता. खंय एफडीए गेली, प्रेशर येता. प्रेशर कांय चलपाचें ना. आमी जे निर्णय घेता, आमी ते निर्णय इम्प्लिमेंट करतले. जर आमकां दिसता खंय तरी सस्पेंड केला, ताका शोकॉज नोटीस दिवन, हियरींग दिवन रद्द करतले. आनी आनी प्रश्न ना परत आनी लायसन्स दिवपाक. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की जाय त्यो क्लब्स चल्ल्या, त्या क्लबांनी बी एफडीए वयतली, चॅक करतली आनी जे कितें फूड स्टँडर्ड्स ना जाल्यार आमी सरळ किचन सील करून कुलूप लावन भायर सरतले. आनी आनी कांय ना. म्हणून आमकां पुलिसीची गरज आहा. पुलीस मागल्या. आनी फॉरेनराक तर आमी आनी आनी we should not give them opportunity because they are destroying. आनी कितें जालां, कांय कडेन अशें जालां की तेंचेच नांवाची बोर्डां दिसता सगळी कडेन आनी हें बंद जावंक जाय गोंयान. गोंयकारांनी सगळ्यांनी आवाज उठोवपाची गरज आहा. ह्या तरेच्या लोकांक ह्या परिसरांत धंदे करपाची गरज ना. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता की गोंयचोच मनीस ताका भाड्यार दिता तेच्या नांवार घेवन आनी ह्यो गोश्टी घडटा. ह्यो गोश्टी घडूं नये. पूण आमी आमचो role as health minister, I will ensure food safety is maintain, but everybody should know FDA is coming visiting.